नमस्कार. आम्ही सध्या पावलेले असा तारीकडे जो फ्लायओव्हर असा थंयसर सध्या आम्ही पावलेले असा. हांगासर थेट माझ्या फुडल्यान जर तुम्ही पळोवंक शकता एक व्हडलो ट्रक जो असा हो हांगासर सध्या पडलेलो असा. अजून हेची पुराय अपडेट कळोंक ना की हो ट्रक कसो पडलो, हांगासर कितें हेची अपडेट असा. पूण इतलें कळलां आमकां की हेतून एक कंडक्टर आनी ड्रायव्हर हेतून इंजर्ड जाल्ले आसा आनी तांकां ट्रिटमेंटा खातीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सध्या व्हेल्ले आसा. इतली इन्फॉर्मेशन सध्या आमचे मेरेन पावलेली आसा. सध्या घटनास्थळी म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ सध्या हांगासर पावलेलो आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करे की हो ट्रक जो हांगासर जो परतो जावन पडलो पळय तेजी कितें अपडेट आसा पळय ती. सगळें सामान तुमी पळोवंक शकता ट्रकांतले भायर पडलेले आसा. इतले सामान भायर पडला म्हणजे एक अंदाज तुम्ही लावू शकता की ओव्हरलोड असलो हो ट्रक आणि ओव्हरलोड असल्या कारणान बॅलन्स खंय तरी चुकलो आसतलो आणि हो पडला असो खंय तरी अंदाज लावू शकता. एक्झॅक्ट प्रॉपर अपडेट अजून कळोंक ना की हो ट्रक कसो हांगासर पलटी जावन पडला पळय तो. सगळें सामान कितें आसा, पेपर्स आसा. आतां जी आमकां खबर कळ्ळ्या की हो ट्रक जो आसा हो हांगासर जो परतो पडलेलो आसा तेची अपडेट कितें आसा पळय ती. हो आतां हायवे आसा. हो हायवे जो पेड्यांतल्यान जो रस्तो फ्लायओव्हरा कडेन फ्लायओव्हराचेर वयता, खंयचो बास्तोरा जो तारी कडेन म्हणटात त्या रस्त्या कडेन जो वयता, ट्रक जो आसा हो पेड्यांतल्यान फास्ट येयलो आनी पेड्यांतल्यान फास्ट येयल्या कारणान हांगासर तो आउट ऑफ कंट्रोल जालो. कित्याक हांगासर टर्न मातसो टर्न आसल्या कारणान मातशी गाडी जी आसा तेची भायर पावली आनी तो थेट वचून ते डिवायडराचेर मारलो आनी डिवायडरा कडेन जे हांगासर लायटीचे खांबे आसात तेचेर मारून तो फुडें गेलो आनी फुडें तेजो कंट्रोल लॉस जालो आनी तो परतो पडलेलो आसा ट्रक. ही इन्फॉर्मेशन सध्या आमकां मेवलेली आसा. ह्या हेतून जो ट्रक ड्रायव्हर आनी जो कंडक्टर जो आसा हो इंजर्ड जाला. तांकां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सध्या उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमकां मेवलेली आसा. आमी आतां तुमकां दाखयता की ट्रक कशा तरेन येयलो, सायडीच्यान तो डिवायडराचेर चडलो आनी मागीर लायटीच्या खांब्याचेर ताणें थेट धपको मारलेलो आसा. हो जो आसा हो पेड्यांतलो रस्तो आनी ट्रक जो येयलो तो हांगासर सायडीन गेलो. हे तुम्ही पळोवंक शकता. ट्रक जो येयलो हो सायडीन हांगासर गेलो. ह्या डिवायडराचेर ट्रक चडलो आनी मागीर त्याने थंय धपको जो आसा हो लायटीच्या पोलाचेर दिल्लो आसा. धपको मारल्या कारणान ट्रक तसोच फुडें फुडें वचत रावलो आनी फुडें तो कंट्रोल जो आसा हो ट्रकाचो लॉस जालो आनी फुडें वचून कमीत कमी 300 मिटराचेर तो टोटल परतो जावन पडलेलो आसा.
ट्रकाच्या टायराचो मार्क हांगासर फूल तुमकां दिसना येयला. ट्रक जो आसा हो हांगासरल्यान घासात गेलो. मार्क तुम्ही पळोवं शकता रस्त्याचो. अय येस लागला दिसता तांकां. अदा टेन्शन ना दिसतली गाडी.